सर्वेस्परामच्या बापा आमकां तुज्या भुरग्यांक सदांच कुडी ओतम्याची भलायकी आनी बागयो निती आंकवार मारयेचे विणवणेन ह्या जिणेच्या दुखांतली आमकां सोडय आनी सासणाचो संतोष भोगूंक आमकां पावय आमच्या सोमया तुज्या पुता जेसूचे नांवी देवाचो आदार सदांच आमचे ताय आसूं बापाचे आणि पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नवी आमच्या सोमयांक जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एक तुझी सगळ्यांचो
प्रितीच्या भावा भयणींनो, आयच्या ह्या नोवेनाचो विशय जावन आसा परम संस्कार देवा उतराक जाबाब दिवंक आदार. आपल्या उतरांतल्यान देव आमच्या दिसा दिसपट्ट्या जिविता वरवीं सर्गीच्या राजाची वाट चलूंक आपलो संदेश आनी मार्गदर्शन आमकां दिता. शुभ वर्तमानान आमकां मेळटा सर्गीच्या राजाची वाट. अशीर दारवट्यांतल्यान वेता. जिवितांत कोश्ट, दूख, पिडा वो हेर त्याग भोगूंक पडटा तेन्ना परम संस्कारान हाजीर आसलो जेजू आमचो बरवांचो धीर आनी गोटाय. कित्याक अशीर दारवट्यांतल्यान जेजून जैताचो मुकूट जोडलो. आयच्या नोवेनान देवाचें उतर न्हयच ओटांनी परगटून पूण जिवितान जियोंक आमकां सगल्यांक कृपा आनी बळ मागुया. आमी जेवण आयच्या दिसा तिसऱ्या दिसा आमी आसा देवाच्या उतराचेर. देवाच्या उतराची मेज जंय आमकां गिरेस्तकाय ही सुवातेर मेळटा हाचेर आमी नियाळ करतल्या. जायते फावटी घडीक जायत ह्याच देवाच्या उतराचो फायदो आमी घेवंक पावूंक ना. ह्या वेळार असल्या दुसऱ्या पातकांचो उगडास करुया. हांव पातकी सोर पिदाक आनी तुमकां बाबा आपणलो म्हजो ज्ञान उच्चारण सांगता. मनाचें तोंडान उच्चारून वायट अदरान बरी सुरून हांवें जायतीं पातकां केल्यान. ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो बळपराध. हे बसत बकी तुकांचांक वार मरे सगळ्या दुकांक आनी भोगतांक आनी तुमकां बाबा बनयलो. म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्रा देवा लागीं विनंती राखून प्रार्थून मागता. सूर पृथ्वीदार देव आमची काकलोत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. देवा कारकां दिवया. आमी पास्काच्या आतोड्यांत आसा. देवान आमकां राखल्या, देवान सांबाळल्या आनी सगळीं बराबर म्हणुया. म्हणून देवाक उत्सर्गी आनी शांती ताच्या इश्टा संवसारी. सोद फ्रा देवा सर्गीच्या राया सूर पदवेदार देव बापा आमी तुका नमस्कार करता. आमी तुका दिनवासता. तुज्या थोर वैभवा पासत आमी तुका वाखाणटा. सुमया जेजू क्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुता सुमया देवा देवाची शेरी तूं संवसाराचें पाप काडटाय आमची काकलूत कर. तूं बापाच्या उजव्याक बसलाय आमची मागणी आयकून घे. देवाची मैबीन जेजू क्रिस्ता एकलोस पवित्र एकलोस विस्वोर एकलोस परमेश्वर आमेन. प्रार्थना. ओकेच रावन ह्या वेळार आमच्या काळजान आसलेल्या आवड्यो आमचे गुरसेव जे आमी घेवन आयल्या ते वेळार आमचेच सगळें बापा मुखार घालुया. आयच्या दिसा किरीत भाशेन दिनवासणीचे मीस भेटयता लुसिंदा आल्वारेस. देवाचो भरपूर आशिर्वाद हेच आमचे भयणीचेर आवडुया. आयज मांडावळ करतात अपुरबाईचो आनी काकलुतीचो समुदाय सेगुंद वाडो. दर एका कुटुंबाक राख सांबाळ म्हण मागुया. कुडीच कोण पिडेंत आसात तांचो ग्रास करुया. सिलेस्तीन आमचो भाव आपलो वाडदीस समोर म्हणटा ताचो ग्रास करुया. सर्गीच्या मोगाळ बाबा ही पास्कांचे परबेक आमची असोगतायेक तुवें आमकां घोटायेचो ओकोत दिलाय आनी आत्मीक बांदपासांनी आमकां सोडून तुज्या खुशाल बरीत स्वतंत्र भुरगीं आमकां केल्याय. तर आमकां तुज्या सर्गीच्या देवांनी अदीक भर आनी जो संतोश संवसारांत तुवें आमकां फावो केल्याय तोच स्वर्गार सुपूर्णायेक बगूंक आमकां पावय. आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सगळे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी रस चलयता सासणाच्या सासणाक.
दोर्मदूताच्या इतिहासावेले वाचप 50व्या दिसाची पोरबे सोमयार पेद्रून जुदेवांक म्हणलें, तुमी खुर्सार मारलो त्या जेजूक देवान ईश्वर आनी अभिशिक्त केलो म्हूण इस्रायेलाचें आख्खें घोराणें थीरपणान जाणा जावचें. हीं उतरां आयकून तांकां व्हड खोंत भोगली आनी पेद्रून आनी हेरां 2 दुतांक ताणेन म्हणलें, भावानू, आमी कितें करचें? पेद्रून जाप दिवन म्हणलें, जिवीत बोदलात आनी तुमच्या पातकाचें बोगसणें जोडूंक जण एकल्यान जेजू क्रिस्ताच्या नांवान पविस्नान घेवचें आनी तुमकां पवित्र आत्म्याचें देणें मेळटलें. कित्याक जी देवान बासावण्यो केल्या ती तुमचे खातीर आनी तुमच्या भुरग्यां खातीर आनी पयस आसलोल्या सोमेस्तां खातीर आमचो सर्वेस्पो देव आपणाशी आपूण हाडटलो. तितल्याय खातीर जायते हेर सांगून ताणेन आपली गोवायकी दिली आनी तांकां असो उलो केलो, हे नोश्टे पिडकेंतलीं तुमकां सोडवून जोडून घेयात. तेन्ना ताणीन तांचें उतर मांडून पविस्नान घेतलें आनी त्या दिसा सुमार 3000 लोक ताच्या जोम्यांत भितर सरलो. देवाचें उतर हें. आयकलेल्या देवाच्या उतराक आमचो जाबाब हे पोरी जातलो. सर्वेस्पराचे प्रितीन संवसार उपोट बोल्ला. सगळीं म्हणुया, सर्वेस्पराचे प्रितीन संवसार उपोट बोल्ला. सर्वेस्पराचें उतर खरेंच खरें. सगळीं ताची कर्तुवां विस्वासीपणाची. नीत आनी प्रमाणीकपण ही दोनूय ताच्या मोगाची. सर्वेस्पराची प्रितीन संवसार उपोट बोल्ला. जाबाब, सर्वेस्पराची प्रितीन संवसार उपोट बोल्ला. सर्वेस्पराची कोण भोक्ती कोत्ता, ताच्या माये मोगाचेर कोण विस्वास ठेवतात, तसल्या मनशाचेर ताची नदर बसल्या. तोच तांकां मरणांतलो सोडयतलो, तोच तांकां दुकोलाच्या काळार दाणो दितलो. जाबाब, सर्वेस्पराची प्रितीन संवसार उपोट बोल्ला. आमचो आत्मो सर्वेस्पराची वाट पळोवनूच आसा. ताचे भायर आमकां आदार ना, राखण ना. जसो तुजेर आमचो विस्वास सर्वेस्परा, तशी आमचेर देवूय तुजी प्रिती. जाबाब, सर्वेस्पराची प्रितीन संवसार उपोट बोल्ला. उद्गाराक सगळीं उबीं रावुया. सर्वेस्परान गोडिलो दीस हो संतोशी आनी आनंदभरीत जावया. सर्वेस्पो तुमची सवी आसूं. जेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. मारिया समाधी लागीं रडत रावली आनी रडटना वडो घालून समाधीन पडयसल्यार दोवी आंगावली न्हेसलेले दोग देवदूत तिणें देखले. सुई जेजूची कूड दवरलेली, तुवें ते बसून आसले, एकलो तकले वाटेन आनी दुसरो पांया वाटेन.
आनी तिका म्हणलें, बाय तूं कित्याक रडटाय? तिणें ताका म्हणलें, कित्याक म्हज्या सुम्याक काडून गेलो आनी ताका खूंय घाला तो हांव नकळो. अशें म्हणून तिणें पाट ओडली आनी जेजूक थंय आसलो तो देखलो, पूण तोचे समोर तिणें ताका वळखूंक ना. जेजून तिका म्हणलें, बाय तूं कित्याक रडटाय? कोणाक सोदताय तूं? तो माली म्हूण चिंतून तिणें ताका म्हणलें, सायबा तुवें ताका काडून गेलाय जाल्यार ताका खंय घालाय तो म्हाका सांग आनी हांव ताका काडून व्हरतली. जेजून तिका म्हणलें, मारये. तिणें म्हणून ताका म्हणलें, राबोनी. जेजून तिका म्हणलें, म्हाका धरून रावूं नाका, हांव अजून बापाची सोयशी चोडूंक ना, पूण म्हज्या भावाशी बस आनी ताका अशें सांग, म्हज्या बापा आनी तुमच्या बापाशी, म्हज्या देवा आनी तुमच्या देवाशी हांव चोडून वेता. मारिया मागदलेन गेली आनी आपणे सुम्याक पळयला आनी ताणें आपणाक कशें अशें सांगलां म्हूण तिणें शिसांत घडयलें. जेजू क्रिस्ताचे हे शुभ वर्तमानी. मोगाच्या बाबा भुरग्यांनो, कालच्या दिसा आमी कालच्या आनी पोरच्या दिसा 2 दिसांक आमी सुरवातीच्या रिती पयलो भाग 2 दीस आमी ताचेर पळयल्या. आज आमी देवाच्या उतराचेर आमी आयिल्लीं आसा आनी आयचो आमचो विशय आयकात आनी जबाब दियात. पयल्या दिसा चौगडास आमी गेल्लो तो चौगडास करुया. कितें म्हणटा? देव आमकां 2 मेजांचेर आपली गिरेस्तकाय वांटा आनी हेच तर आमकां 2 मेजांचेर देव आपली गिरेस्तकाय वांटा. खंयच्या 2 मेजांची खबर केल्ली? खंयची मेज? व्हेरी गुड, हे मेज आनी हे मेज. सो 2 मेजांचेर देव आपली गिरेस्तकाय वांटा. कालच्या दिसा आमी कालच्या आनी पोरच्या दिसा आमी सुरवातीच्या रितींचेर खबर केल्या. मनान दवरुया, आमी ह्या मेजाक आयज ध्यान दिता, एटेन्शन हाचेर. सो काल पासून सुरवात पासून आमी प्राचिताची रीत दुसऱ्यो आमी आजून ह्या मेजांचेर पावूंक नासले. आतां ह्या मेजांचेर ध्यान आयच्या दिसा फाल्यांच्या दिसा हाचेर एटेन्शन दवरतलो आनी मागीर उपरांत ह्या अवताराचेर आमी येतलो. आतां पयल्या दिसा जे आमकां मेळ्ळें देवाच्या उतराची मेज, हाचेर आज आमी उदीक नदर आयज घालतले. थोड्यो वस्तू उतराचो सेवाधर्मा विशीं. आज तर हाचो अनुग्रास केला 2 मुखी भाग. सो 2 तर मेजां, 2 मुखी भाग. उतराचो सेवाधर्म देवाच्या उतराच्या मेजाक उतराचो सेवाधर्म करता. लिटर्जी ऑफ द वर्ड आनी लिटर्जी ऑफ द युक्रिस्ट. सो हे 2 मेजांचेर 2 भाग तांकां लागतले. तेच भाशेन सुरवातीच्यो रिती आमी बापाचे पुताचे म्हणटा ते जमात प्रार्थन बसून ताका सुरवातीची रिती म्हणटल्यो आनी शेवटाची रीत आमी निमाण्या दिसा पळयतल्यो. ह्यो सगळ्यो वस्तू आमी पयल्या हे सुवातेर तावन करता. सो हाचेर आज आमचें अदीक ध्यान आमी दवरचें. थोड्यो वस्तू आयच्या दिसा आमी पळयतल्या. पयले सुवातेर थोड्यो वस्तू मनान दवरूंक फावो. आमी जेन्ना मिसाक येता आनी हांव घडीचा एक उतर देवाचें उतर परगट्टलो मनीस, पयले सुवातेर आमी म्हज्या मनांत हाडूंक गरज देव हांगा आसा. खंयसर आसा? जे पुस्तक पवित्र पुस्तक हांव वाचता थंय देव हाचेर आसा. कित्या खातीर? घडीचा घरा आमगे लागीं नॉवल आहाय, पुस्तकां आहाय, वो दुसरो बायबल डायरी आहाय, वो दुसरी कसली पुस्तकां बुक्स आसा. सादें पुस्तक न्हू, पवित्र पुस्तक. हे ती सुवातेर देव आसा. सो हांव तर ती सुवातेर येता पयलूच भावार्थाचो मनीस जावंक गरज.
समजता? सो हांव तर देवाचे उतर पुरगटपी देव ह्या पुस्तकान आसा, देव आजीर आसा. बाबाची म्हजी नदर म्हाका सांगून गरज ते सुवातेर देव आसा. आनी हे तर हांव म्हणटा देव उलयता. सो देव ते सुवातेर आजीर आसा, देव उलयता. सोन्याची उतरां ती, देवाची उतरां ती. सो हे आमी भावार्थान मारून घेवंक गरज. तेन्ना ती उदीक भक्तीपणी उदीक भावार्थान आमी तयारी करतल्यो, पुरगटतल्यो. फुडें घेता. देवाचे उतर बोलवंत. आमी तर पयल्या पुस्तकान गेली जाल्यार पयल्या पुस्तकान देव म्हणटा आनी कितें जाता? उजवाड जाता. देव म्हणटा आनी उदक जाता. देव म्हणटा आनी काळोख आनी उजवाड दोशी जाता. सो हे भाशेन कितें देव म्हणटा आनी देवाच्या उतरा वरवीं घडटा. नव्या करारान जेजू येता आनी तो म्हणटा, ते कोण पळयलेले आसा तांकां म्हणटा उठ, हांव तुका सांगता उठ. जेजूच्या उतराच्या बळाचेर ते उठटात. तेच उतर काय ते? तेच उतर ते. डिफरन्स कांय ना. सो ताका लागून आमी तर भावार्थाची मनशां आनी भावार्थान आमी आयिल्लीं आसा. देव ते सुवातेर आसा. जेजू ही उतरां उलयता. ह्या भावार्थान तर हांव तयारी करता. ते उतर तितलेंच बोलवंत न्हय. आदल्या करारान बोलवंत आनी जेजूच्या काळार बोलवंत. आज पासून हे उतर बोलवंत. हे आमच्या काळजान आसूंक गरज. आनी हे तर आमच्या काळजान आसतलें खरेपणी देवाचे उतर बोलवंत. हे आमकां आमी मानून घेतले. फुडें हे उतर आमकां कितें तरी संदेश दिता, उपदेश दिता, कितें तरी सांगता. आदल्या करारान 10 मानमेंट. उपरांत जेजू म्हणटा 2 हे संदेश करात एकामेकाचो मोग, करात देवाचो मोग. आपल्या उतरांतल्यान कितल्योश्योच वस्तू तांकां शिकयता. हे उतर आमकां उपदेश टिचीस अस. एक दीस शिकवण देवाची उतराची आमकां मेळटली. सो देव आमकां वेगवेगळे भाशेन शिकयतलो. प्रवाद्यांक स्फूर्ती दिता. दुर्या खंयच्याय प्रवादी आदल्या करारांतले कोण प्रवाद्याचें नांव जाणा तुमी? कोण खंयच्याय प्रवाद्याचें नांव सांगशात आदल्या करारांत? येस, इसायास प्रवादी. ओके, खंय काम करतालो इसायास प्रवादी? खंयचे सुवातेर आसलो? ताका आपोवन हे तेन्ना कितें म्हणटा? ओके, तो झाडां हे करपी तो तेन्नाची सुवातेर आसा. तो म्हणटलो हांव म्हाका आपोवं नाका, हांव उतर न्हू. आनी कोण सोदयो घेता आनी ताच्या वटांक लायता. जेरेमियास प्रवाद्याक घे, तो म्हणटलो हांव एक भुरगो आनी तो म्हणटलो म्हाका आपोवं नाका. देव म्हणटलो ना, हांव तुजे सांगाती आसतलो. सो ते देवाचे उतर ह्या प्रवाद्यांक बळ दिता, स्फूर्ती दिता, आदार करता वाटेक. आज मनान दवरा, तेच तर देवाचे उतर. तेच बळ ते देवाच्या उतराक आसा. आमकांय तर एकल्याक बळ दिता. तेच तर बळ आमकां आज फावो जाता. हेच हांवें आनी तुमी याज्ञीक कशी आनी जे कोण उतर पुरगटपी आसात तांणी हेच बळ आमकां पावोवंक गरज. हाचे खातीर आमी खरेंच तयारी करता. तेच खरी बरी करूंक गरज. तुमी कालच्या दिसा म्हणटालो कोण आमी येता खुशालकाय, कोण येता दुखी काळजान, कोण येता दुर्गती, कोण पिडीन आसा, कोण पडला, कोण आनी कितें जालें, कोण दुबाव आयला. एक वेगवेगळ्यो वस्तू घेवन येता आनी हे सुवातेर एकूच मागणे कशें बाबाक उबारता. आतां एकूच मागणे जर घेवन येता हो संदेश आमकां दर एकल्याक पावोवंक गरज. हाचे खातीर आमी जी कोण परगटून घेता ती प्रवादी, we are called to be messengers, संदेशकार. न्हय फकत कॅटेकिस्ट कोण संदेशकार. आमी दर एकली संदेशकार. ह्या मनशांक तांच्या काळजांक संदेश पावोवंक गरज. तांकां खुशालकाय दिवंक फावो, देर दिवंक फावो, उदीक घोटाय दिवंक फावो एक एकल्या मनशाक. हाका लागून हांव उतर परगटपी हांव बरे तरेन तयारी करतलो.
कित्याक एकल्या मनशाक ताच्या काळजाक लागूंक जाय, संदेश कितें तरी पावूंक जाय. हाचे खातीर प्रवाद्यांक स्फूर्ती दिता. सोडवणीचो दूत उक्तो करता. तुमकां सगळा एक दीस 365 days मुवी चालूच आसा. पिक्चर, चलचित्र, 365 दीस हिट मुवी, सुपर हिट. जेजस क्रायस्ट कोण तो सुपरस्टार. अख्खी वरसभर पिक्चर चालू जेजूच्या नांवाचे. एक दीस नवो देखावो, एक दीस नवी वस्त सांगता. आयज पयलें वचप बरें सुबेज सांगताले, शुभ वर्तमान आनी कितें सांगताले. सो एक दीस नवो बाग तर आमकां एक दीस ही सोडवण जेजून हाडलेली कशी भाशेन एक दीस नवेपणी ती जाता ती आमकां मेळटा. सो एक दीस सोडवणीचो दूत फुडें वचत लागता. आमकां उत्तमीक गोठाय दिता, बळ आमचे वाटेक आमकां दिता. फुडें वचुया. देवाच्या उतराचे मेज तयार जाता आनी देवाच्या उतराची गिरेस्तकाय आमकां उक्ती जाता. तुमकां सांगला वाटिकान सभा नवी शिकवण आदी सदांच एटेन्शन आसलें ह्या अल्ताराक. टिल 1965 focus was here. But after Vatican Council to 1965 Sacrosanctum Concilium, they were हे डॉक्युमेंट म्हणटले, हे डॉक्युमेंट दिले देव आमकां दोन मेजांचेर पोसता. हाचे खातीर गिरेस्तकाय न्हय फकत ही सुवातेर, पूण गिरेस्तकाय ही सुवातेर ह्या अल्ताराचेर जेवण आमकां तयार जाता. नवी शिकवण केन्नाच पवित्र सभेन ही शिकवण हाडूंक नासली. 1965 वाटिकन सभा, व्हॅटिकन कावन्सील टू नवेपण म्हणटा देव जेवण हांगा तयार जाता. हाका लागून आमी तर ही सुवातेर येता. देवाच्या उतराचे मेज, देवाच्या उतराची गिरेस्तकाय, उद्देग पवित्र पुस्तकान जे कितें गिरेस्तकाय आसा, बळ आसा, जेवण आसा, आमच्या जिविताक घोटाय दिवं. हाका लागून आदी लाती भाशेन देवाचें उतर, पूण आफ्टर व्हॅटिकन कावन्सील टू आमचे भाशेन पयलीं 20 जाले, दुसऱ्या भासांनी जाले आमच्या कोंकणी भाशेन. आमचे लागीं आदी कॉपी केन्नाच घरा प्रती घरा केन्नाच आसनासली. आतां म्हणटले आमी एकल्यान घरा कॉपी पवित्र पुस्तकाची दवरची, एकल्यान घरा पर्सनल कॉपी दवरची, घरा वाचची. गिरेस्तकाय देवाचें उतर. फुडें वता आमी तर हे सुवातेर येता. थोड्यो वस्तू दुसऱ्या भागांत आमकां मेळटल्यो. कित्याक मेळट्यो? पयलें वाचप, जबाब स्तोत्र आसतलें, एक वस्तूचेर आमी नियाळ करतले. दुसरें वाचप आसतलें, मागीर उद्गार जातलो, शुभ वर्तमान, प्रवचन, सत्मानता आनी निमाणें बाळगुयांचे मागणे हो प्रार्थना. सो हेतूर ह्या वस्तूंनी ह्या भागांत हें जाता. जोर ह्यो वस्तू ह्या देवाच्या मेजाचेर जातात. सो हाका लागून ह्यो सगळ्यो वस्तू खंय दान करपाक जाय? हे सुवातेर दान करपाक जाय. हाका लागून आमी भावकाचे मागणे पासून ती सुवातेर करता न्हू. मातशें चेंज करुया. मे बी पेंडेमिक खातीर चेंज केला. ओके. सो हे सुवातेर जावन भावकाचे मागणे पासून जावचें. दुसरी मागणी सुरवातीची उतरां, दुसऱ्यो वस्तू ती सुवातेर ते सादीक. ताका लागून जायत्या इगर्जांनी कितें जावंक जाय? हे आनी हे देवाचें मेज सेम जावंक जाय, ती सादो जावंक जाय, बेश्टें स्टँड. हाका लागून ही स्टँड आउट जाताय आनी मागीर हांगासर मेज देवाच्या उतराची, मेज जेजूच्या कुडीर वखदाची. सो ह्यो सगळ्यो वस्तू ह्या मेजार जावन जातात, ही सुवातेर जावन जातात, ह्या आल्तारासून जातात. सो एक वस्तूचेर आमी नियाळ करुया. पयलें वाचप खंय पण येतली, चड करून आदल्या वरांतलें जातलें, चड करून. पूण थोडे काळ आसात थंय नवे वरांतलें करतलें. आयचे मुसल्ले गेले तुवें धरून जातो इतिहास मनान धरुया. आदल्या कर्रा कितें म्हणटले? कितें म्हणटले? कितें टायटल दितले? कितें आदल्या कर्रा? वॉट टायटल विल बी गिवन? पळय, बासावणी, प्रॉमिस. आदल्या कर्राक बासावणी म्हणटले. आतां मनान धरुया, बासावणी प्रॉमिस कोण येतलो?
जेसू येतलो सो सगळें चलता जेसू येतलो ताका मनान धरून सो आमी तर ऑलरेडी जेसू आयलो तोपून जीवन जालो आनी आमी पास्कांच्या काळान आसा पास्कांच्या काळान आमी आदल्या घरांतली वाचपाक करिना आदल्या आमी पास्कांच्या काळांत आमी आसा तेन्ना फकत नव्या घरांतली करतल्या आनी उदीक करून एक्ट्स ऑफ द अपॉसल्स रेवलेशन आनी चिटी युनिवर्सल वा कॅथलीक चिटी तांतल्यो म्हणटल्या ओके सो ह्यो चिटी करतल्या सो आमी पुण्याचो चडशी आदल्या घरांतली करतल्या पूण हे स्पेशल सिजन्स सदांच नवो करार दुसरें वाचो जबाब स्तोत्र म्हळ्यार कितें काय जबाब स्तोत्र म्हळ्यार कितें हांव तो तुमकां प्रश्न विचारलो मिसाक कितलीं वाचपाक करतात कितें म्हणटली मिसाक कितलीं वाचपाक करतात समानाच्या दिसांनी वन रिडींग Sundays 2 weekdays only 1 sorry feast 2 okay festakui 2 okay Sundays and weekdays 2 weekdays 1 अशें हांव म्हणटलो Sundays weekdays कितें जाताय 2 सांगशी खंयची ती फर्स्ट रिडींग ओके वेरी गुड फर्स्ट रिडींग जबाब स्तोत्र आनी गॉस्पेल 3 रिडींगा मनान जायती म्हणून आमच्या मनांतले चुकता जबाब स्तोत्र द साम चल्लो काय पवित्र पुस्तकांतलो सो पवित्र पुस्तकांतलो जाल्यार देवाची उतर ती जायती फावटी आनी एकले गायन गीत कशें मनान घेता हाताळा घेवन मनान धरून खावप दर सुमाराक 3 वाचपां आसात हे मनान धरा हाताळा घेवन तिनूय हांचेर एटेन्शन दियात आयज काय बरें जबाब स्तोत्र आसली सर्वेस्वराचे प्रितीन सगळो संवसार भरला आनी काय बरी वस्तू सांगता कितें कितें सर्वेस्वर करता पळय तो एक वस्त करता ताका काय बरी वस्तू आसा सो हाका लागून देवाची उतर ती सो सुमानाच्या दिसांनी म्हणून आमी 3 आसात आनी आयताराची 4 हे म्हळ्यार आमी रॉंग जावची ना समजता सो हाका लागून जबाब स्तोत्र उचलले पवित्र पुस्तकांतले आतां कितें जावपाक जाय मनान दवरुया युक्त जबाब जावंक जाय जायते फावटी कितें करपाक जाय सोंपेपणी चेंज करूं नाकात मनान दवरुया देव आसा ते सुवातेर सदांच जबाब स्तोत्र लागतले पयलो वाचपाक अशूं वर्तमानांत सो चेंज करूंक थंय वचो नाकात जायते फावटी सोंपेपणी हांव कितें करुया गाणें जाल्या वयलें घेवया घेनाकाय सदांच जे सुवातेर बरोवन आसा लॅक्शनरीचेर तेंच करूंक वावुरचें वॉल्यूम दिल्लो आसा कोयराक वॉल्यूम आसा ABC पयल्याचें ओके एका समधर्मीक वर्साक गायन कशी करतली मायंड वॉल्यूम आसात ऑलरेडी बरोवन आसात म्युजीक सो हाका लागून कोयराक ट्राय करची ती गायन थोडी फावटी करून एटलिस्ट एंटीफोन तर सदांच करून फुडें देवाच्या उतराचेर आधार करूंक आमकां आदार करतात म्हणून धरुया पयलें वाचप जाता कितें खातीर काय तें तियात्राक गेल्यार कितें आसता डायलॉग आसता आनी मागीर सायड शो आसता टायमपास करपाक जाय मदें गायन येता मदें हें येता तो सगळो एक वीक पड्डो जाल्या उपरांत गायना सुरू जाता डिओ जाता 3 येता हाका लागून मदेंच म्युजीक घालतात अशें मनान दवरुया कितें खातीर काय आमी जे देवाचें उतर आयकलां पयल्या वाचपांत ती आमच्या काळजान घेतले जाल्यार रिकतले जाल्यार अदीक आमचें मन लागतलें जाल्यार देवाचें उतर जबाब आसा तो कितें तरी आमकां शिकयतलो सांगतलो हाका लागून पयलें वाचप तर दुर्या देवान संवसार सोदून संवसार उचला हाची खबर करता जबाब स्तोत्र आसतली बाबा हांव तुका आर्गां दिता अदीन वाचता पयलीं आर्गांची आसतली कित्याक आमचें टेन्शन उदीक पयल्या वाचपाचेर वचूं कितें तरी थंय मेळ्ळां उदीक म्हज्या मनान भितर उदीक तें रिगूंक
सो निवळ करूंक आदार करता. फुडें देवाच्या उतरांतल्यान आमी जबाब दिता. हाका लागून तुमकां म्हणटलो बदलपाचें तुवें पडो नाकात, बदलूंक पडो नाकात. पवित्र पुस्तकांतलें चड करून स्तोत्र ते फुडें वता. गायन केल्यार अदीक बरें. बरें, दुसरें वाचप. सो पयलें वाचप तर प्रॉमिस, दुसरें वाचप ताका आमी कितें म्हणटले हांव दुसऱ्या वचपाक म्हणटले हांव नव्या कोरांतलें चड करून जातलें आनी ताका म्हणटले हांव इट वील बी द फुलफिलमेंट. आदल्या कोरांत कोणा विशीं सांगताले? जेसू विशीं सांगताले. नव्या कोरार जेसू आयलो, द फुलफिलमेंट. उद्गार कितें काय? उद्गार म्हळ्यार कितें काय? एक्सप्लेनेशन इंग्लिशीन सांगलें म्हाका. What do you think is the उद्गार म्हळ्यार कितें? Why is the उद्गार ते? इम्पॉर्टन्स आहा उद्गाराक आज उदीक टेन्शन दिवचें पडटा. हें बी घडये घातलेलें आहा ते सुवातेर. काल मिया कुलपा म्हणचे पयलीं. ओके, पळय लाग सांगाय. उद्गार, येस. वाय उद्गार कितें लागले आसा? सांग कितें म्हणटाय? शुभ वर्तमानां तयारी. कित्याक शुभ वर्तमानां तयारी करूंक जाय? शुभ वर्तमानां कित्याक तयारी करूंक गरज आसा? पयलें वाचप, दुसरें वाचप ना, देवाचें उतर न्हू ताका तयारी करूंक ना. कित्या खातीर? व्हेरी गुड, आहा सारकें तूं. फुडें सांग कित्या खातीर शुभ वर्तमान तयारी? वाय मनान दुरा. ओके, जयकार करून कितें करतात? जेसू 8 दीस आदीं खंय भितर सरतालो? जेरुसलेमान भितर सरतालो आनी ताका जयकार करून कितें केलें? दाविदाच्या पुता तुजें जय करून ताका येवकार केलो. जमनीन ताणी कितें घातल्यो? वस्तू घातल्यो, हातान खांदो घेतल्यो, वळी घेतल्यो आनी ताका जय करून कितें केलो? येवकार केलो. कोणाक? जेसूक. सो मनान दवरा, आमी कितें करता? सोनी आमची लागीं येवचो आसा ताका आमी नोमान करता. सो सोनी येवचो आसा. पयलें वाचप, दुसरें वाचप न्हू काय? सो मनान दवरा, देवाच्या उतराक म्हत्व आसा. पूण देवाच्या उतरांतल्यान शुभ वर्तमानाक किरीत भाशेन 300 जावन आसा. सो माता सो तुका हांव पयल्या दिसान सांगतालो 300 म्हळ्यार 300 पंत ताची घेवन वचना. सो शुभ वर्तमाना मदीं देवाच्या उतरांतल्यो वेगवेगळ्या वस्तू मदीं शुभ वर्तमान, द गॉस्पेल इज द क्लायमॅक्स. हाका लागून कितें करतले? ताका खिरीत मान आसा. ताका मान दाखोवपाक आमी कितें करतले? वॉट आर वी गोइंग टू डू? आमी कितें करता? गायता, मागीर उबे रावता. पयलें वाचपाक, दुसरें वाचपाक आमी बसून आयकता. समजता? पूण शुभ वर्तमान आमी उबे रावतले, मागीर ताणें कितें वतले? वाती उरतली, दुबायतली. याज्ञे कितें करतलो? उमो घेतलो जाल्या उपरांत. सो ह्यो वस्तू कोणाच्यो करतात? फकत शुभ वर्तमानाच्यो, जेसूच्यो. वय पयलें दुसरें वचप, हांव याज्ञेक उमो घेता, हांवूय उमो घेतली. पयलें दुसरें वचप ती गरजेन घेना काय? घरा पयलीं पुस्तक वाचता आसतना जाय तितलें उमो घे. सो हांगासर जायते फावटी याज्ञेक करता, जायते फावटी आमी घेता. फकत शुभ वर्तमानाक मान, जेसूक मान. समजता? सो खिरीत मान जावन आसा. आमी शुभ वर्तमानाक दिता आनी हाका लागून उबे रावता, वाती घेता, पुरसांव घडटा, दूद घेवन जेसूक आमी नमान करता. फुडें गायन करता. सो आमी उद्गार गायन करतात. सो ह्यो वस्तू जर करता खिरीत भाशेन आमी देवाच्या उतराक आमी मान दिता. निमाणी स्लायड. शुभ वर्तमान. पयले सुवातेर देवाच्या उतराचो मुखेल भाग तुमकां सांगला. मागीर सेवाधर्मीक वर्सा प्रमाणे सो आत्मस्वर गॉस्पेल चेंज जातलो.
मागीर ए बी सी आसतलो आयतारचो आनी वीकडीज ई बी एवरी 1 year चेंज जातलो. सो ते भाशेन मांडलेलो आसा. तो डिटेल्स हांव वचना, समजता तुमी जाणात म्हूण. कोण उलयता? जेसू उलयता, हेच आमी सत मानता. मागीर परगट्टी मागणी करून तयारी करता. हाका लागून दिसते सुवातेर आसा आमी कितें करतले? हांव मागणी करतले. हांव मागीर दिसपा कशी येवन आशिर्वाद दियाक न्हू कोण तरी यात्मीक घेतलो. मागणी करून कित्याक आमी शुभ वर्तमान खिरीत भाशेन परगटूंक घेता. खिरीत मान ताका आसा. आयकपी कितें करता? उबे रावतात, वाटे वापुट्टात, आमी दुपायता. मोगाच्या बरो हाचे सुवातेर कबार करता. फाल्यां कंटिन्यू करतलो आनी फाल्यां कंटिन्यू करता आसतना जबाब आमचो कितें जावंक जाय? आमी जबाब दिता आसतना देवाच्या उतराक आमचो जबाब कसलो हे पळयतले. हांव सत बांदता वरवीं दिता आनी बावरपाचे मागण्या वरवीं दिता. ह्याच वस्तूंचेर आमी फाल्यां होच आमचो नियाळ कंटिन्यू करतले. सगळीं उबे रावया. देवाचें उतर तर आमकां आमच्या जिविताक कितें भाशेन स्फूर्ती दिता, बळ दिता, आमचें जिवीत बदलूंक आमकां उलो करता. आयच्या दिसा ही सुवातेर ह्याच उतराच्या बळान म्हजें आनी तुजें जिवीत बदलून त्याच देवा लागीं मागुया. पवित्र सभेच्या फुडाऱ्यांनी देवाचे उतराचे मोडणेंतल्यान परम संस्काराचो मोग पोरजेच्या काळजा मनांत गोट रिगोवंक वावरूंक देवा लागीं मागुया. जायतीं आमची क्रिस्ती भाव भयणी उंचल्या सरकारी जुटयेचेर वावर कोत्तात. तांणी देवाच्या उतरा पोरमोणे आपली जबाबदारी पाळूंक दर दिसा परम संस्काराची कृपा मागूंक देवा लागीं मागुया. जिविताच्या अवघड घडयांनी जेन्ना निराशीपण आनी दुबाव जिवितांत उप्रासतात तेन्ना परम संस्काराच्या बळान आनी कृपेन जिविताची वाट तांकूंक देवाचो आदार मागुया. पवित्र संस्काराचे शक्तीन गोराबे जेजूच्या उतरार आकारून हाडूंक आनी जबाब दिवंक देवाचो आदार मागुया. आमची मागणी आमी तुजे मुखार दवरल्या. आमची दर एकल्याची तुजी नदर घाल आनी आमच्या काळजान आसले आवडे आमच्यो गरजो तुकाच आमी उबारता. तुजी गरज जाल्यार त्यो शांती पावय म्हूण आमी मागता. त्याच क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं.
आमच्या बाबा म्हजी आनी तुमचें बलिदान सूर पदवेदा देव बापाक मानता तसलीं म्हूण मागात. कोणबळे बापा, तुज्या कुटुंबाचें बलिदान कोणबळायेन मानून घे. तुवें आमकां फावो केल्या ती देणी आमी इबाडी नासवच्याक सुर्गीचें सूख आमी जोडूंक पावूं. क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सूर काडी आमी तुका वाकाडूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. पूण उदीक करून ह्या उत्तम काळार तुजे मोहिमेची किर्ती आनी वाकाडणी व्हडत्या दबाज्यान आमी करची, कित्याक जेजूस जालो आमची पासकांची बोली. तोच तो दुलोब निरोपराधी मेंढरो संवसाराचें पाप काडटा तो. आपूण मरून ताणें आमच्या मरणाचो नाश केलो आनी आपूण पुनर्जीवन जावन नवें जिवीत आमकां दिलें. देखून पासकांच्या संतोसाच्या नादार उलासता सगलो संवसार आनी सर्गीचे सूर दरबार मिरोवन तरी गायतात तुजे मुखार. बाबा, कर सुपवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची सोर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलीच खुशी निकोश मरण ससंगेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वाचून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस घेयात आनी कयात. ही म्हजी कूड तुमची वसत समोर तुमची. तीच पुरी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस घेयात आनी हातलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नवी आनी सासणीक कर्राचें रगत. पातकांचें बोगसणें मेलच्याक तुमची बसत आनी समेस मनशां बसत तें वारोवतलीं. हे म्हज्या उगडासा करात. गायन करून भारताचो गोट पुरगोटुया. बाबा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भोगतीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोवणीची काल तुका समोर पिता. तुजी मुखार येवन काय तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कूड रगत शेवतोल्या मा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा की प्रथमेचेर विस्तारू दी तिचे पवित्र सभेचो उगडास कर. फ्रांसीस आमचे बागेवन बापा, फिलिप आमची गवळी बापा आनी सगळी आत्मिकी वर्गा बरोबर तिका प्रितीमोगान पडय. सर्वेस्परा मरून गेल्ल्या तुज्या चाकरान चाकोनीची काकलूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टगतीन मेलेल्या समेस्तान तुजे पौसळीत मुखां मोड पडय फावो कर. आम्हा समेस्तांची दया कर आमी मागता. अंकवार मरी देवाची माई संगती बागेवन तुजे भास बागेवन दवरुदांक आनी सोरकाळी तुका मानवल्यान त्या सगळे भक्तां बरोबर सासणेच्या सुखान आमकां वांटो दी. ताची संगता तुजे मोहिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू संगता, त्याच जेजू थाय
पवित्र आत्म्याच्या एकवणान सूर पदवीदार बापा सूर वंदोनळी भुईभूक तुका सासनाच्या सासनाक मोगाच्या बाबा भुरगो आमचे बापा तूर ही मागणी आमी म्हणटा जेसून ही मागणी आमकां शिकयला जेसू आमकां आपल्या उतरा वरवीं पोसता सांबाळटा वाट दाखयता आनी होच जेसू तो आपूण जें जेवण जेवलो बापा कडसून हेच आमी घेवचें होच ताचो हुस्को जालो हाचे खातीर तो म्हणटलो दिसा दिसपट्टी आमकां कितें दिसपट्टी आसा तें फावो कर दिसा दिसपट्टीचें गरज तें जेवण बापा आमकां दी दिसा दिसपट्टी ही सुवातेर मेळटलें ह्याच जेवणा खातीर देवाक आर्गां दिवया आनी दिसा दिसपट्टी हेंच उतर गिरेस्त हेंच उतर जी वाट दाखयता ती चलूंक आमी ह्याच जेवणाच्या बळान बापा वचूंक तूंच आमकां वाट दाखय हेच मागणी आमी करुया आमचे बापा स्वर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी कुशी स्वर्गार जाता तुशी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो गिरायज आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बोगशितांव तुशी आमची पातकां मुगोस आनी आमकां तांणी पडोवंक नाका पूण वायटांतली आमकां निवार सर्वेस्परा सूर वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितान सवस्काय आमकां दी सुर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सुरवंदराक आमी बोरवाशान उतरेकतांव तर आमकां तुजे उदारकाक लुटीन सोरपातकांतली सुटोय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय सगळ्या जेसू क्रिस्तांच्या धर्मताक म्हणय तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचे न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भवार्थाचे दिसकाल आनी तुजे कुशे परमणे तिका शांती दी आनी तुज तिका एकवटान सांबाळ जोची येतान रस चलयताय सासनाच्या सासनाक सोबियाची शांती सदांकाल तुमची सोबी आसूं एकामेकाक माई मोगान शांती दिवया होस्तो जेसू आमचो सोनी दिसा दिसपट्टी आमकां जेवण दिता आपल्या उतरांतल्यान आपले कुडी आपल्या रक्तांतल्यान फावो तेपणी भक्तीपणी ताका आमी शेवूंक फुडें सरता ती आमी सगळीं सुभागी सगळ्या ते म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना तुज्या एका सुरांत म्हाका भलायकी मेवतली
जेजू आमच्या कडच्यान आयिल्लो आसा एक घडी भर आमचे दोळे बंद करुया ह्याचो जेजूचेर आमची नदर मारुया खबर काळजांत आमच्या तो जेजू आयला जाल्यार ताकाच उलभोवया जेवण आमच्या जिवितांत आपलीच व्हड देणी तो आमकां दिसा दीस भक्ती दिता ताका अर्गां दिवया ताचीच लागीं आमी उलोवया सगळीं उबे रावया प्रार्थया सोर पदवीदार देवा आमच्या मोगाळ बापा पवित्र मनान एक अमोलीक देणी तुवें आमकां फावो केलाय तुजीच भुरगीं आमकां करून तुजो माये मोग आमकां चाकोवंक दिलोय तर आतां आमचीं काळजां स्वर्गार तुजें सुख भोगूंक तयार कर हें आमी मागता हांव तुज्या पुता जेजूची नावी सर्वेस्पोर तुमची सहाय आसूं सोर पदवीदार देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं वचून यात क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा Thank you.